घरांतल्यान धुंवर येता तो पळोवन लोकांनी फायर ब्रिगेडीक आपयली। कोणाक सांगलें वयर वचून मातशें पळया म्हटलें खंय धुंवर येता। मागीर सायटीचो कोण आहा न्हू तेणी मागीर उडकी मारून पळयल्यार उजो लागता म्हणून पावलो। ती वयरूच आसलेली फोनार उलयताली। मागीर येयली आनी बेगीन बेगीन लॉक काडलें आनी उदीक मारता उजो आनी आंगार येवपा लागलो। मागीर फायर ब्रिगेडीक हें केलें कॉल केलें। फायर ब्रिगेड मातशी लेट जाली। म्हाजो मिस्टर मागीर फायर ब्रिगेडीकूच घेवन येयलो आनी मागीर उजो 2 हें लागले पंप लागले आमकां हें करपाक। आनी सगळें तिचे जवळ सगळे टीव्ही बी सगळे उजो सगळे एकदम सगळे परत सगळे पडले। 7 लाखांच्या सामानाचो खंय गोबर जाला। टीव्ही असले 2 आमचे, एक 50,000ची आणि एक 20,000ची असले, 15 का 20,000ची। बेड असली आमची 10-12 हजाराची। परत डायनिंग टेबल असले, सिलाई मशीन असले म्हणजे 10-1 हजाराचे। ते सगळे लुकसाण झाले। आयदन असले थोडे करपाक सगळे टोटल लॉसान गेले। साडयो आलमार गेले सगळे। भांगार असले थोडे ते गेले जवळ सगळे। म्हणजे चडशे आता 7-8 लाख झाले न्हू, 7 लाख खूप झालं लुकसाण। उजो कसो लागलो? उजो म्हणजे शॉर्ट सर्किट वायरींचे। प्रुडंटा खातीर काणकाच्यान श्याम सुंदर फडते।